आमी तरेतरेचे सण मनयतात जशे दिवाळी, क्रिसमस, ईद, गणेश चतुर्थी, होली, नवरात्री आनी खूब सण आमी मनयतात। तातूंतलो एक सण चवथ म्हणजे गणेश चतुर्थी। हाज्या बद्दल आयज आमी एक काणी आयकुया। चवथ। आयज चवथ। रथन मखर कर। गणपतीच्या फाटल्यान सायडीन वा तेज्या भोंवतणी जी आमी सजावट करता ताका आमी मखर म्हणटात। एक फळ दवर। फळ म्हळ्यार फ्रूट। माटोळेक फळां बांदतालीं तातूंतलें एक फळ दवर अशें हें चली रतनाक सांगता। पवन आरत धर। हाका आरत म्हणटात। तर ही आशिल्ली आमची ल्हानशी चवथीची काणी। इतलेंच न्हय तर मोदक, रांगोळी तशेंच आमी तरेतरेचें जेवण सुद्दां चवथीक करतात। तर भुरग्यांनो, तुमी हो पाठ सदीत वाचात आनी ही उतरां आतां म्हाज्या फाटल्यान म्हणात। आयज चवथ मखर कर फळ आरत। आ थ ख फ। देव बरें करूं।